बाय ना काय ना हर घर जलाच्या काळात शिवोले लोकांचेर विकते उदक हाडपाची पाळी आयल्या. हाचोच अर्थ शिवोलेचे समस्येचे उदक नाका तोंडार पावला म्हणपाक हरकत ना. उदकाच्या वेळार आमदार मंत्री खंय गायब जातात कळनात. पळयात नितिशा गांवकाराचो रिपोर्ट. Main is water for the houses. We suffer. We have children. तेंचे टायमार जांक जाय सगळें वचपाक करून बट because of water आमकां सगळ्याक we have to sacrifice so many things due to water. सो आता एक जेन्ना खणपाक हांगा चालू केलें तेन्नाच्यान प्रॉब्लेम जाता. पयलीं येतालें उदक. पयलीं येतालें that was I was okay येतालें ना न्हू. At least म्हाजी स्टोर पोत्तालो पळय बट now no. म्हाका टँकरूच हाडचो पडटा मागीर. Because I don't know, everywhere there are constructions going on. I don't know, water supply lagun, divided water. Due to that, we are getting less water in the houses now. पहिले आमकां जायना आसलेलें since this big मोठे projects. आमकां उदका प्रॉब्लेम एकदम जाला सारको. नळ घातलेल्या उदीकूच बरें येना आमकां. पयलीं येतालें. घातलेल्याकूच येना. पयलीं घातलेल्यान 2-3 दीस बरें येयले. मागीर येता परत वयता मातसो येता. आनी ह्या सांग 2 दिसांक आतां येयला मातशें. हे 2च दिसांक आतां येयला. उदीकूच येना आमकां. सो तुमी मागीर खंयचें उदक यूज करता? बांयो ना आमकां हय. मागीर हाडटा सकयले बीन कोणाचे बाबडे सकयले बीन. आतां वयर चडा नाका कितें जायना न्हू कोण जाणा. येना उदीक. सो टँकराचे हाडटा. टँकर बी येता. ते आमकां गांवांत ना. थोड्यांक गावता थोड्यांक गावाना टँकर. शिवोले घोलान म्हणटा थंय ह्या लोकांक कितलेशेच दीस जाले उदक ना. 10 वर्सां पयलींचो हो तांचो प्रश्न आजून मेरेन सुटावो जायना. हांगासरल्या थळाव्यांनी खूब फावटी कंप्लेनी दिल्यो पूण जे प्रश्न जो आहा तांचो आजून सुटावो जावना. आयज आमी पळयतात की उदक ही प्रत्येक मनशाची मूलभूत गरज. उदक ना जाल्यार आमी कांयच करूं शकना. पिवपाक उदक जाय, सकाळी उठल्या बरोबर न्हांवपाक, तोंड धुवपाक उदक जाय. पूण हांगासरल्या लोकांक हे उदक जे आसा भायले विकते घेवचे पडटा. टँकराचे उदक ते आपले स्वताचे पयशे काडून उदक हाडटा. आयज आमी पळयतात की प्रत्येकाच्या लोकांनी नळ आसा पूण ह्या नळांतल्यान उदक येना. पयलीं जे लोक आसा लोक बांयचेर वयताले थंयच्यान उदक काडटाले पूण आयज लोकांच्या घरांनी नळ आसून सुद्दां नळांतल्यान लोकांक उदक येना. खंय तरी आयज ह्या वाठाराचो आमदार आसा जो कोण पंच मेंबर आसा तेंच्यांनी आयज हेचेर लक्ष दिवन जे उदक ह्या लोकांगेर येयना ते उदक आयज बेगीनच्या बेगीन ह्या लोकां कडेन पावोवपाची गरज आसा. उदीक आमकां सारकें एक दीस येता मुगो आनी त्या 4 दीस उदीकूच ना. आनी आमी मागीर मुगो उदकाक सारकी तकता आनी आमची हालत जाता सारकी उदकाक जाणा मुगो. आनी आमी कोणा गेले पिवपाक उदीक हाडटा आनी कितें करता आनी अशें करून आमी काडटा. आमकां कांय बांय ना कांय ना. आदी कितें आसतालें न्हू बांय बी. आतां ह्या नळाचेच रावता न्हू. म्हणजे ते सारकें आमकां सोडिना. 8-8 दीस उदीक ना जाल्यार राव येता. मागीर इकते हाडटा खंयचे उदकाचो टँकर हाडटा पयशे मोडून आनी कितें. पूण आमी हाडटल्यो कोण बाबडो ना तो बीन कितें हाडटलो अशें प्रत्येक जाणा कितें पयशे आसलेले हाडटलीच न्हू. ना तो कितें हाडटलो तशें. आदी पयलीं दुसऱ्याचे चिंतूंक जाय न्हू. आमी एक उदीक आसलें आमचे कडेन आहा म्हणून आमी हाडटले आनी खातले. दुसरो ना तो कितें खातलो. उदक येता एक वदेवर येता चललें. आमकां इल्लें उदक मेळून आमी टँकर हाडटा. सो केन्नाच्यान प्रॉब्लेम चालू आसा? आतां 20 वर्स भर जालें न्हू. माहीत जालें. सो तुमी बरें येतालें फास्ट येतालें. बरें एक दीस म्हण तूं 1-2 वरां येतालें. एक दीस सारकें हाफ हें येतालें 8 to 12. सो तुमी सद्या टँकराचेच उदक बीन खाता? कांय ना आमी भायलें हाडटा इकतें. सो मागीर कशें परवडटा बी? कितें करूं पियोंक आमकां जायत न्हू. हें कितें पियेतलीं. Since 1.5 year 2 years म्हणा सिन्स हे पळय उदकाक लागून लायक रस्ते फोंडलेल्याक मागीर तेंच्यांनी पायप आमी मिन्स वी कंप्लेन केलें मागीर की म्हाका उदक येयना. सो वचोन केलें तेंच्यांनी कनेक्शन मारलें खरें बट स्टील नो वॉटर. आनी उपरांत आय डोंट नो तेंच्यांनी थिंगासर जॉयंट कितें केला पळय तो मेन एक जॉयंट केला थिंगासर आनी स्ट्रेट पायप आसलें पळय तें मागीर तेंच्यांनी झिगझॅग केलां सगळें. आनी दॅट्स हाव म्हाका मागीर प्रेशर येयना. तें बंद जालें मागीर परतून प्रेशर येयना म्हणून फोन मारलो मागीर ऑफिसराक. ऑफिसर सांगूंक लागलो तुमकां मेन टांकयेक उदक ना देखून तुका प्रेशर येयना. सो मागीर प्रेशर येयना म्हणटा म्हणून हांवें कंप्लेन घाल्लें. सो फॉर न्यू एप्लिकेशन न्यू पायपलायन न्यू कनेक्शन करपाक तें चेंज केलें तरी पूण म्हाका सेम प्रॉब्लम. आनी एवरी विकेंड म्हाका टँकर हाडचो पडटा. एवरी विकेंड आय गेट टँकर आनी पिवपाक उदक म्हाका बॉटल वॉटर हाडचो पडटा ड्यू टू क्लोरीन स्मेल.
वी फेस प्रॉब्लम्स आनी आमी घरान मनशां सो जाणां मागीर जानवरां तातूंत बाकीचें कितलें काम आसता. वॉटर इज नॉट सफिशियंट एट ऑल. वी स्ट्रगल नो डावट. लोकांक सगळ्यांक प्रॉब्लम जाता बट वी आर रियली स्ट्रगलिंग फॉर वॉटर. इट्स अ बिग इश्यू ऑफ वॉटर विच इज नॉट बीन सॉल्व बाय आवर पीपल. आदल्या तेंपार लोक बांयचें उदक पियेताले. आतां त्यो बांयो काळा भायऱ्यो जाल्यात. कित्याक जाल्यात ते सांगतात शिवोलेची जाणटी. पळयात. कमीत ती 10 वर्सां आमकां ह्या उदकाची अशी हालत जाता. सो मागीर कितें त्रास कितें पयलीं कशें तुमी उदक खाताले? पयलीं आमकां कितें आसलें, आमची एक बांय आहा ती पुरावल्या. ती एक नळ आमचो पब्लीक नासलो जाल्यार आमी बांयचे तरी हाडी एक 2 दोडी अशें आसलें. आतां बांय आमकां ना न्हू. घरान नळ येयला बांय ना आमकां. बांय पुराव. आतां घरान नळ येयला आनी नळाक उदक ना. हय आतां ती बांय बीन ना. घरान येयल्या आनी बांय ना आमकां. हय अशें जाल्यार आमची गती जाल्या जाणा मुगो. सद्या मागीर तुमी आतां उदक कशें वापरता? सद्या उदक खंयचें खाता तुमी आतां? तेच सांगलें उदकाचो हाडटा मुगो केन्ना. टँकर, हा. हे तर येना जाय हाडली मागीर राव येता मागीर उदकाचो हाडटा. कोणागेर वयता 2 कोयतुल्यो भरून हाडटा सकयल. सकयल चालूच आहा. फक्त तुमकां हांगा ह्या वयर येयना लोकांक उदक. कुडक्याकूच आमची उदकाची चड हे जाता. सो तुमी कंप्लेंट बीन दिल्ली कोणी? खूब फावटी जालें. वर्सां पोरवांनी मिटींग केल्ली थंय अशेंच उलयल्ले. आनी आतांय बीन अनूय बीन तशेंच जालां. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर, जवाहर बर्वे आनी ओमकार देशप्रभू.